गोयान इंडिया आघाडीन लोकसभेच्या प्रचाराचो नाल्लो फोडलो. प्रचाराक आगळ्या वेगळे पद्धतीन सुरुवात करताना काँग्रेसीन पत्रादेवीच्या हुतात्मा स्मारकाक अभिवादन करून उत्तर गोयच्या प्रचाराक सुरुवात केली. जाल्यार मडगांवा लोहिया मैदानाचेर राम मनोहर लोहियाक फुलां ओंपून काँग्रेसीन दक्षिण गोयच्या प्रचाराक सुरुवात केली. उत्तर गोयच्या प्रचाराक सुरुवात करचे पयलीं काँग्रेसीन पत्रादेवीच्या हुतात्मा स्मारका कडेन वचून हुतात्म्याक अभिवादन केलें. जाल्यार दक्षिण गोयच्या प्रचाराक सुरुवात करचे पयलीं काँग्रेस आनी इंडिया आघाडीच्या फुडाऱ्यांनी मडगांवा राम मनोहर लोहियाक फुलां ओंपली. ताळगाव वाठारांत विद्यापीठा कडेन वचपाच्या रस्त्याचेर कोयर साठोवन दवरतात. फाटल्या साबार वर्सा सावन हांगा कोयर दवरतात. ह्या कोयराची बंडलां करून उपरांत ताचो विलो लायताले. मात आतां कोयराचो विलो लावपी यंत्रणा हांगा चालीक लायला. ह्या यंत्रणेंतल्यान कोयराच्या धुवराचें प्रदुशण जाता. हाका लागून लोकांक श्वास घेतना लेगीत त्रास जाता. तशेंच प्लास्टीक आनी हेर वस्तू पासत तयार जावपी हानिकारक धुवळ लोकांच्या भलायकेक लेगीत त्रास करपाक लागला अशी माहिती थळाव्या नागरिकांनी दिल्या. कोयरांतल्यान तयार जावपी हानिकारक रसायनीक धुवर कॅन्सरा सारख्या दुयेंसांकूय कारण ठरूं येता. टीव्ही सिरियल्स तशेंच वेब सिरिजांत काम करपी नामनेचे सिनेमॅटोग्राफर तशेंच फामाद सिनेमॅटोग्राफर के वैकुंठ हांचो व्हडलो पूत के आतिश संवसाराक अंतरलो. कांय दिसां पयलीं ते आपल्या मूळ घरा म्हणल्यार मडगांवा येयले. फाटल्या कांय दिसां सावन ते दुयेंत आशिल्ले अशें कळटा. येरादारीचे नेम मोडून गाडयो चलोवपी मनशा आड पुलिशेन मंगळाराक कर कारवाय करीत तांकां तालावां दिली. हॅल्मेट ना घालप तशेंच सीट बेल्ट लायनासतना गाडी चलोवप प्रिंटेड ग्लासीस गाडयो तशेंच येरादारीचेर हेर नियमांचें उल्लंघन करपी मनशांचेर कर कारवाय केली. अनसुळे वळपयच्या नाझीर काजू फार्मान सोमारा राती जाल्ल्या जिलेटीन स्फोटाक लागून पुराय वाठारांत खवदळ. ह्या स्फोटाक लागून 1 किलोमिटराच्या वाठारांतल्या घरांच्यो वण्टी जनेलांचे हारशे पाक्यांचे व्हड प्रमाणांत लुकसाण. वाळपय पुलिसांनी नासीर हुसेन जमादार हाका ताब्यांत घेतला. सोमारा राती अनसुळे वाळपय जाल्ल्या जिलेटीन स्फोटान पुराय वाठार हल्लो. ह्या जिलेटीन स्फोटाक लागून 1 किलोमिटराच्या वाठारांतल्या घरांच्यो वण्टी जनेलांचे हारशे पाक्यांचे व्हड प्रमाणांत लुकसाण जाला. वाळपय पुलिसांनी नासीर हुसेन जमादार हाका ताब्यांत घेतला आनी आयज ताका अटक केली. नासीर हुसेन हाणें एका कुडीन साठोवन दवरिल्ल्या जिलेटिनाचो स्फोट जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. फुडलो तपास चालू आसा.
बोंडला झू गोयचो एकमेव प्राणी संग्रहालय. हांगा जायती रानटी जनावरां ल्हानवट पांजऱ्यांनी दवरल्यात. हातूंत कांय जोडपी आसात. हालींच बोंडला प्राणी संग्रहालयान तेका कोलयेन 4 पिलांक जल्मांक घातले म्हण बोंडला झूच्या कर्मचाऱ्यां मदीं खोशयेचे ल्हार पातळ्ळा. बोंडलाच्या पांजऱ्यांनी रानटी जनावरांनी भुरग्यांक जल्म दिवपाची ही दुर्मीळ घटना. फाटल्या वर्सा अशीच बोंडला कवेरड्याची पाडकां जल्माक आयिल्ली. ही 4 कोल्यांची पिलां 1 म्हयन्या आदीं जल्माक आयिल्ली, पूण तांकां लोकां कडल्यान त्रास जावचे न्ही म्हणून ही खूश खबर बोंडला प्राणी अभयारण्याच्या अधिकाऱ्यांनी लोकां पासून लिपोवन दवरिल्ली. ह्या 4 पिलां भितर 3 मादी आनी 1 नर आसा. बरी गोश्ट म्हळ्यार 4 पिलांची आनी आवयची भलायकी बरी आसा. आतां बोंडला सगळे मेळून 8 कोले आनी कोलयो आसात. कोली गुरवार जायत सावन आनी उपरांत पिलांक जल्म दिल्या उपरांत तांची खूब काळजी घेवची पडटा अशें वायल्डलायफ DCF प्रेम कुमार हांणी सांगलें. उत्तर गोंयच्या नवोदय विद्यालयाच्या 6वेच्या प्रवेश परिक्षेंत घोळ झाल्याचो आरोप करीत कांय पालकांनी 70 मामलेदार राजेश साकळकारा कडेन चौकशीची मागणी केल्या. गोंयांत 2 नवोदय विद्यालयां आसात. ह्या विद्यालयांत फकत गोंयकार विद्यार्थ्यांकूच प्रवेश सक्तीचो आसा. मात उत्तर गोंयच्या नवोदय विद्यालयाच्या 6वेच्या प्रवेश परिक्षेंत घोळ झाल्याचें उक्ताडार आयलां. ह्या प्रवेश परिक्षेंत सुमार 500 भुरगीं बशिल्लीं. परिक्षेंत 80 विद्यार्थी पास जाले, पूण पास जाल्ल्या 80 विद्यार्थ्यां मदीं 25 महाराष्ट्रांतले विद्यार्थी आशिल्ल्याचो आरोप पालकांनी केला. ह्या सगळ्या प्रकाराची खोलायेन चौकशी करपाची मागणी पालकांनी केल्या. पयशे घेवन बनावट कागदपत्रां तयार करून हेर राज्यांच्या विद्यार्थ्यांक प्रवेश दितात हो आमच्या भुरग्यांचेर अन्याय आशिल्ल्याचो आरोप लेगीत कांय पालकांनी केलो. मात नवोदय विद्यालयाच्या मुख्याध्यापकाच्या कोतान अशें कितेंच जावंक ना. देशांतल्या जायत्या शारांनी उष्णताय वाडल्या आनी गोंयांतूय उष्णताय ल्हार येवपाची शक्यताय आसा. हे फाटभुंयेर गोंयकारांनी उष्णताय टाळपा खातीर योग्य जतनाय घेवची. चड काळ थेट सुर्याच्या उजवाडाक रावप टाळचें. दिसभर भरपूर उदक पियोवचें. चड घाम येवन कुडींतलें उदक उणें जावचें न्हय म्हणून खर व्यायाम करप टाळचें. ज्येश्ठ नागरिकांनी आनी भुरग्यांनी दनपारची 12-3 मजगतीं सुर्याच्या खर किरणाच्या संपर्कांत चड काळ रावचें न्हय. थंड आनी आरामशीर रावपा खातीर हलके सैल फिटींग आनी श्वास घेवपाक योग्य अशे सुती कपडे घालचे. दोळ्यांची जतनाय घेवची. आहार संतुलीत दवरचो. सोरो कॅफीन कार्बोनेटेड पेयां मर्यादीत करात. पचपाक जड प्रतिनां चड, खूब तेलकट तळिल्ले तिखट आनी मसाल्याची खाणां चड खावची न्हय. निमणे जर तुमकां चक्कर येवप अशक्यताय जाणवप, मळमळप वा थकवाचो अणभव आयल्यार रोखडीच वैजकी मजत घेवची. गोंयचो लोकप्रिय आशिल्लो मानकुरा दामो पिकपाक सुरवात जाल्या. गोंयच्या गांवागांवांनी आशिल्ल्या मानकुरा दाम्याच्या झाडांचे आंबे काडपाचें काम सुरू जालां. कांय दिसां भितर चड प्रमाणाचेर मानकुरांत आंबे बाजारांत येवपाची शक्यताय आशिल्ल्यान तांचे दरूय कमी जातले. उंच आशिल्ल्या आंब्याच्या झाडांचेर चढून आंबे काडप एक कुशळतायेचें काम. झाडार चढून कोबल्यात आंबे काडून ते खोटल्यान घालपाक अक्षरशा सर्कस करची पडटा. उपरांत हो खोटलो दोरयेच्या आदारान चौकास सकयल देंवचो पडटा. हें काम करपाक गोंयांत मनीस मेळनात म्हूण आदीं सावन आपले 1-2 आंबे रेनाक म्हळ्यारूच कंत्राटाचेर दितात. एक व्हडलो आंबो ह्या वर्सा 50,000 ते 1,00,000 रुपया पर्यंत येणावळ दिवपाक शकता. उत्तर गोंयांत शेंकड्यांनी आंबे रेनाक घेवपा खातीर शिवोलकार फामाद. आंबे काडल्या उपरांत ते पणजे आनी मडगांव बाजारांनी होलसेल किमतीन ते विकतात. अशे तरेन मानकुरांत आंबे गांवागांवांतल्यान मार्केटांत येतात आनी निमाणे गोंयकारांच्या डायनिंग टेबलाचेर पावतात. मंगल यात्रेसयत विजयाचें प्रतीक आशिल्ली गुडी उबारी भौशीक गुडी पाडवो म्हळ्यार संवसार पाडवो गोंयभरान मंगलमय वातावरणांत व्हडा उमेदीन मनयलो. पळोवया गोंयभरच्या गुडी पाडव्याची खिणचित्रां.
लोकसभा फकत राष्ट्रीय पक्षांनीच लढवची जाल्यार काँग्रेसीक इंडिया आघाडीची गरज कित्याक पडली? रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान काँग्रेसीचो दक्षिणेचो उमेदवार विर्यातो फर्नांडिसाक प्रश्न विचारला. गोयचो आवाज ह्या व्यासपीठाचो वापर करून ताणें काँग्रेसीची तिकेट मेळयल्ल्याचो आरोपूय ह्या वेळार मनोजान केलो. दिल्लीचे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हांचे अटकेक आव्हान दिवपी याचिका उच्च न्यायालयान भायर मारली. ताका लागून अरविंद केजरीवाल हांकां परतून एक फावट धपको बसला. ईडीन केल्ली कारवाय बेकायदेशीर आसून बंदखणींतल्यान सुटका करपाची मागणी केजरीवालांच्या वकिलान केल्ली, पूण ईडीन केल्ली कारवाय योग्य थाराय कोर्टान केजरीवालांची याचिका भायर मारली. उत्तर गोंयांत श्रीपाद नाईक हांकां 1,00,000 परस चड मतांनी वेचून हाडपाचो निश्चय भाजपान केला. ते दिश्टीन काम सुरू आशिल्ल्याचे हळदोणचो आदलो आमदार ग्लेन टिकलोन सांगले. दुसरे वटेन काँग्रेस उमेदवार रमाकांत खलपाचेर टिका करतना ताणें म्हापसा अर्बन सहकारी बँकेच्या विशयाचेरूय उलोवप केलें. अनसुळे वाळपयच्या मासीर काजू फार्मांत सोमारा राती जाल्ल्या जिलेटीन स्फोटाक लागून पुराय वाठारांत खवदळ. ह्या स्फोटाक लागून 1 किलोमिटराच्या वाठारांतल्या घरांच्यो वण्टी जनेलांचे हारशे पाक्यांचे व्हड प्रमाणांत लुकसाण. वाळपय पुलिसांनी नासीर हुसेन जमादार हाका ताब्यांत घेतला. कुडचड्यार प्रचारा वेळार परवानो नासतना स्पीकर वापरिल्ल्यान आपचे आमदार वेन्सी वेगस हांकां कारणां दाखोवपाची नोटीस धाडल्या. मडगांव बाणावली आनी हेर सुवातींनी कॉर्नर बसका घेतल्या उपरांत आप आमदार वेन्सी हांणी 6 एप्रिलाक सांज वेळार सुमार 7 वरांचेर कुडचडे हांगा छत्रपती शिवाजी सर्कला लागसार इंडिया अलायन्स बरयल्ल्या बॅनरा सयत स्पिकरा वरवीं बसकेक संबोधीत केले. हे भौशीक बसके वेळार आप आमदार वेन्सी हांणी लाउडस्पीकर वापरपाची कसलीच परवानगी घेवंक नाशिल्ली. जिल्हो वेचणूक अधिकारी अश्विन चंद्रू हाणें आप आमदार वेन्सी वेगस हांकां कारण दाखोवपाची नोटीस जारी केली. जिल्हो वेचणूक आयोगान जारी केल्ले कारण दाखोवपाची नोटीसेक 48 वरां भितर जाप दिवची ना जाल्यार तुमकां कांयच सांगपाचें ना अशें मानून फुडली कारवाय जातली अशें तातूंत नमूद केलें. असनोडे दोडामार्ग रस्त्याचेर कार आनी मोटारसायकली मदीं जाल्ल्या अपघातांत 1 बायले सयत 3 जाण जखमी जाले.
मोटरसायकल चलोवपी तरणाटो गंभीर जखमी झाल्याचे कळटा. सोमारा राती नानोडे वाठारांत हो अपघात घडलो. अर्जुन वाठारांतल्या चिवार जंक्शनाचेर एका रेंटर कारीन रस्त्या कुशीकच्या लायटीच्या खांब्याक धपको दिलो. सोमारा मध्यान राती जाल्ल्या ह्या अपघातांत कोणाकूच दुखापत जावंक ना. चालकाचे कारीवेले नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. सोमारा राती नागवे वाळपय 70 हांगा जगभरांत दुर्मिळ आशिल्लो वन माणूस हो रानवटी प्राणी सापडलो. भारतीय वन्यजीव संरक्षण कायद्यान अनुसूचीत आशिल्लो हो प्राणी वाळपयच्या एका घरा फाटल्यान सांजे 7 वरांचेर आयिल्लो. एनिमल रेस्क्यू स्कॉडाक फोन करून म्हायती दिल्या उपरांत एनिमल रेस्क्यू स्कॉडाचे प्रदीप गोंडळकर हांणी ह्या वन माणसाक रेस्क्यू केलो. वन माणूस ह्या जनावरांक इंग्लिशीन ग्रेस लँडर लॉरीस अशें म्हणटात. सध्या लोकांचे जिणे पद्दतीन खूपच बदल जावपाक लागल्यात. जागरणां खावपा पिवपाच्या वेळान बदल, कामाचो अभ्यासाचो ताण आनी हेर जायत्यो गजाली जाका लागून लोकांच्या जिणे पद्दतीन खूप फरक जाणवता. व्यायामाचो उणाव, मोबायल वा संगणक स्क्रिनाचेर चडांत चड वेळ घालोवप ह्या सगळ्यांक लागून मोटसाणेची समस्या जाता. द लॅन्स्टन हे विशीं आकडेवारी जाहीर केला. हालींच द लॅन्सेट हे संस्थेन एका अहवाल जाहीर केला. तातूंत आमचो भारत देश लठ्ठपणाच्या सापळ्यांत आडकला असो उल्लेख आयला. खास करून तरणाट्या मदीं हाचे प्रमाण चड आसा. देखून फुडल्या वर्सांनी भारत मोटसाण आनी ताका लागून जावपी दुयेंसांचो त्रास सोसपी लोकसंख्येचो देश जातलो असो भंय ह्या अहवालान उक्तायला. भारतान हेर दिशाचे तुळेन काळजाचे दुयेंस, स्ट्रोक आनी गोडेमूत दुयेंस चड प्रमाणांत दिसून येता. अशे स्थितीन मोटसाण वाडत जाल्यार ह्या दुयेंसाचे प्रमाण आनीकूय वाडूंक शकता. अंदू भारतांत सरासरी 96 ते 105% मान्सून आशिल्ल्याची शक्यता स्कायमेट हे खाजगी हवामान संस्थेन पत्रकांत जारी केला. तशेंच अंदूचो मॉन्सून सामान्य आसतलो असो अदमास उक्तायला. ह्यान पयलीं एशिया पॅसिफीक इकॉनॉमीक कॉपरेशन क्लायमेट सेंटर हे संस्थेन मॉन्सून सरासरी परस चड आशिल्ल्याची शक्यताय उक्तायली. भारतीय हवामान खात्यान जारी केल्लो मॉन्सूनचो अधिकृत अदमास फुडल्या 1 ते 2 दिसांनी जारी जातलो. भारतांत अंदू सरासरी 102% पावस पडपाक शकता. 96 ते 104% मजगतीचो पावस टक्क्या मजगतीचो मॉन्सून हो सामान्य समजतात. अंदू मॉन्सूनाच्या सुरवातेक पावस उणो पडपाचो अदमास आसा. जुलया उपरांत मात देशांत सगळे कडेन बरो पावस पडपाचो अदमास आसा अशें स्कायमेट संस्थेन आपल्या प्रसिद्धी पत्रकांत म्हणलां.
सध्या IPL चालू असा आणि त्या खातीर मॅचींचेर बॅटींग लावपाचे बेकायदेशीर प्रकार चालूच आसात. आयतारा सांगोड्डा पुलिसांनी सांगोड्डा हांगा बॅटींग क्रिकेटाचेर धाड घालून गुजरातांतल्या टोळयेक अटक केल्या. हे फाटभुंयेर उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हाणें म्हायती दिली. शेनवारा राती शिवोले डॉमिनोज शॉपा लागसार चार जाणां मदीं वाद निर्माण जालो. चौगांयनी मेळून दोग जाणांक खंय बरेंच मारले. हे संदर्भांत हणजूण पुलिसांनी दोन आरोपींक अटक केल्या जाल्यार बाकीच्यांचो सोद घेवप सुरू आसा. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून जावपी धुल्लाचे प्रदूषण आटोपान हाडपाक सरकाराक पुरायेन अपयश आयला. उच्च न्यायालयाच्या जुयजांच्या पळोवणे उपरांत तरी प्रदूषण नियंत्रणात येतले अशें दिसताले. जुयजांच्या पळोवणे उपरांत तरी राजधानी पणजेतले धुल्लाचे प्रदूषण आटोपान येतले अशी आस्त आशिल्ली, पूण प्रदूषणाचे प्रमाण वाढतूच आसा. ह्या धुल्लाक लागून लोकांक श्वास घेवपाक लेगीत आडखळ जाता. ते भायर घरां दुकानां आनी बिल्डिंगो तशेंच आशी कुशीची झाडां लेगीत धुल्लान माकल्यात. धुल्लाचें प्रदुशण जाता म्हूण टँकरान उदक मारपाचो प्रकार सुरू आसा. ह्या प्रकाराक लागून सांतिनेज चर्ची सामकाल्या रस्त्याचेर चिखल जाला. आतां ह्या चिखलांतल्यान वाट काडीत लोकांक वचचें पडटा. हांव हांगा तुमचे पयशे मागपाक न्ही जाल्यार तुमचो तेंको मागपाक आयला. गोवा फॉवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता, UK गोंयच्या क्रिस्तांव भावांच्या एका कार्यावळी वेळार विजय उलयतालो. सरकार गोंयकारपण सोपोवपाक उठला, खेळ तियात्राचेर टॅक्स लावन सरकारान आपली भुमिका दाखोवन दिल्ल्याचो आरोपूय विजयान ह्या वेळार केलो. गोंयांत रावूनच गोंयकारपण राखपाक जाय अशें कांय ना, भायल्या देशांनी रावून गोंयकारपण राखूं येता हें तुमी दाखोवन दिल्ल्याचें विजयान UKतल्या गोंयकारांक सांगलें. हांव हांगसर तुमचो पयसो मागपाक येवंक ना, गोंयकारपण राखतले जाल्यार तुमचो तेक्याची गरज आसा आनी तो तुमी दिवचो अशें आवाहनूय विजयान ह्या वेळार केलें. भाजपाची वायट नदर दक्षिण गोंयचेर आशिल्ल्यान पर्यावरण रान आनी रानांतल्या जिवांची वाट लागल्या. भाजपाक दाबोळी बांदळ बंद करपाचो आसा, गोंयच्यो जमनी घेवन विकपाच्यो आसात. ही हुकुमशाय सोपोवन गोंयाक भाजपा पसून मुक्त करपाचो वेळ आयला अशें काँग्रेसीचे दक्षिण गोंयचे उमेदवार कॅप्टन विर्यादो फर्नांडीस हांणी.